नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार गणेश गांवकर हे विधानसभेचे सभापती म्हणून आज तांची निवड जाल्या। तांकां 32 मतां पडलीं आनी विरोधकांक 7 मतां। गणेश गांवकर हे GPSC पास जाल्ले एका टायमार मामलेदाराचे परीक्षेत, पण तांणी गव्हर्मेंट जॉब केलो ना। ते आपले मायनीचेर काम करत रावले, आपले शेती वेवसाय करत रावले आनी फुडें आमदार जाले। 2 वेळा ते आमदार जाले आनी आतां सभापती। तांचे आज खूब कौतुक जाले। गणेश गांवकर हांचे कडल्यान विरोधी पक्षाच्या वांगड्यांची खुबशी अपेक्षा आसा। तांचें म्हणणें, जेन्ना विरोधी पक्षाचे सदस्य जेन्ना उलोवंक उबे रावता, आपली कितें तरी भावना व्यक्त करपाक सोदता, आपले कितें तरी प्रश्न सांगपाक सोदता, तेन्ना सभापतीन अनबायसली ताजे खंय तरी आयकून घेवन ताका एक न्याय दिवपाक जाय। कारण शेवटाक तो सभासद हे प्रश्न जनतेचेच घेवन आयिल्लो आसता, थंय राजकारण चलना। सभापती हो निरपेक्ष आसता, निश्पक्ष आसता, ताका पक्षीय राजकारण लागना। ताणें सभाघरांत हे राजकारणा परसय वयर येवपाक जाय आनी सत्ताधारी हाजे परस विरोधकांक चड ताजे कडल्यान अभय मेळपाक जाय, सुरक्षा मेळपाक जाय, संरक्षण मेळपाक जाय। आयज जेन्ना तांची निवड जाली तेन्ना तांचेर कौतुकाचो वर्षाव जालो। तातूंत CMन तांचें कौतुक केलें, पण खास करून विरोधी पक्षांतले विरोधी पक्षनेते युरी आलेमांव, विरेश बोरकार, विजय सरदेसाय, वेंजी वेगश हांणी तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन केलें आनी प्रत्येकान एक अपेक्षा व्यक्त केली की सामान्य कुटुंबातलो, सामान्य समाजांतल्यान वयर आयिल्लो एक बरो कार्यकर्तो आज विधानसभेचो अध्यक्ष जाला आनी तांणी लोकांचे जे प्रश्न आसा ते समजून घेवपाक जाय। तूं बस हो कल्चर ह्या फुडें उरूंक जायना। जेन्ना आमी प्रश्न मांडपाक उबे रावले तेन्ना आमकां प्रत्येक वेळार तूं बस अशें कांय जाणांनी सांगलें। म्हणजे आदल्या सभापतीचेर तांचो राग आशिल्लो किंवा तांची तक्रार आशिल्ली। विजय सरदेसाय हांणी हो विशय आपल्या परीन सांगपाचो यत्न केलो। तांकां आमी घरा धाडले किंवा घरा धाडपाचो इशारो दिलो। रमेश तवडकर सारक्या सभापतीन सांगलें की आपूण ह्या फुडें शक्य तितलो तुमच्या बाजून, तुमच्या वटेन एक न्याय दिवपाचो आपूण यत्न करतलो आनी बरो सभापती जावपाचो यत्न करतलो। पण ते चड तेंप टिकले ना। तांचेर इतलो दबाव आशिल्लो, शेवटाक ते पद सोडून गेले आनी तांणी मंत्रीपद स्विकारलें अशें तांणी एक जोक किंवा एक विनोद म्हणून ताणें हें सांगलें। ह्या विधानसभेची एक फाटल्या कांय तेंपा सावन एक जी तक्रार आसा विरोधकांची, ती कामकाजचे दीस म्हणजे सिटिंग्स जाका आमी म्हणटा ती कमी कमी जायत वचपाक लागली। एक टायम आशिल्लो सादारण 24 दीस मेरेन सुद्दां, 26 दीस मेरेन सुद्दां अधिवेशनाचें कामकाज चलतालें। एक्चुअल दीस म्हणजे देड म्हयनो अधिवेशन चलतालें त्या टायमार। ते करता करता मागीर ते 22 दिसांचेर आयले, 20 दिसांचेर आयले, 18 दिसांचेर आयले आनी आतां ते 15-16 दिसां मेरेन ते पावलां। अधिवेशन जितले चड दीस चलता तितले विशय लोकांचे थंय चड मांडप शक्य जाता आनी लोकांच्या वेगवेगळ्या समस्यांचेर, विशयांचेर थंय चर्चा जावपाक शकता, अशें विरोधकांचें म्हणणें आसा। जेन्ना आमकां जर उलोवपाकूच मेळ्ळें ना जाल्यार आमी लोकांचे तरी समस्या, लोकांचे प्रश्न कशे मांडटले। आतां मेरेन जें कितें जालें तें जावं न्ही, पूण निदान तुमकां कळटा, कारण तुमी गांवांतल्यान आयल्या, तुमचे कडल्यान आमकां न्याय मेळपाक जाय। विरेश बोरकार हांणी हाचो आग्रो धरलो, सरदेसायान हाचेर आग्रो धरलो आनी खास करून युरी आलेमांव हांणी तांकां सांगलें की तुमी ज्युडिशियस रावा, तुमी इम्पार्शल रावा आनी आमकांय तुमी एक खंय तरी आमकां समजून घेया विरोधी वांगडी म्हणून, असो एक सर्वसाधारण आग्रो आशिल्लो। विजय सरदेसायान ताच्या फुडें वचून सांगलें की तुमी GPSC पास जाल्यार जो आपणाक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना आपणाक खूब अभिमान दिसलो। अशा खातीर
GPSC पास जावप डॉक्टरेट कोणी मेळूंक शकता. डॉक्टरेट तुमकां मेळ्ळी हाजें आपणाक खूब कौतूक दिसूना, आनी त्यो डॉक्टरेट कश्यो मेळूंक शकता. पण GPSC पास करप आनी मामलेदाराची परीक्षा पास करप ही तशी सादी गजाल न्हय. ती तुमी पास केली, ताका लागून आपण ह्या सगळ्या गजालींक लागून आपण तुमचें अभिनंदन करता, असो तो एक सादारण सूर आशिल्लो. तातूंत रामा काणकोणकाराच्या हल्ल्याचोय विशय आज विधानसभेत आयलो. सरकारान खंय तरी हाजो कंडेम करपाक जाय अशी मागणी जाली, पूण शेवटाक ते कंडेम जालें ना. सरकारान तो विशय थंय येवपाक दिलो ना. विरोधकांनी आपले परीन तो विशय मांडपाचो यत्न केलो. विजय सरदेसाईन फुडें वचून सांगलें की ST कम्युनिटी ही संघर्श करता. आज तांची परिस्थिती बरी ना. तांच्या लिडरांक मारहाण जाता. तांचेर शेण सुद्दां सारयलें वता. रामा काणकोणकाराच्या बाबतींत जी घटना घडल्या ती ताचोच एक नमुनो आसा. तुमी तो आवाज उठोवपाक जाय. तुमी ते कंडेम करपाक जाय. तुमी तांच्या खातीर उबे रावपाक जाय, तुमच्या समाजा खातीर, अशें सरदेसायान सजेस्ट केलें. बाकीच्या कांय जाणांनी आपल्या परीन हो विशय मांडपाचो यत्न केलो. एकूण आजचें कामकाज एक तशें खूब बरें जालें. कामकाज हाजे पुरतेंच मर्यादीत आशिल्लें आनी कांय विशय आशिल्ले. पंतप्रधान मोदी हांणी जे कांय स्किम्स केल्या ताची चर्चा आशिल्ली. पण विशय खरो आशिल्लो तो सभापतीच्या निवडीचो. आनी विरोधकांनी जें कितें सांगलां तें खूब चड म्हत्वाचें आशिल्लें. कारण विरोधक हे सदांच हांकां वॉयस तसो जर दिलो जाल्यार वॉयस आसा, आनी जर तो वॉयस दामलो जाल्यार वॉयस ना, अशी एकूण परिस्थिती. सरदेसायान म्हणलें की बरो सभापती हो सदांच ऑपोजिशन शूड हॅव से आनी यू कॅन हॅव युअर वे अशा पद्दतीन वागपी आसपाक जाय. म्हणजे जर ऑपोजिशन आपले म्हणणें मांडटलेच, आपले जे कितें आसा आग्रो तो धरतलेच, पण तुमी तुमचो जो मार्ग आसा तो बरो मार्ग काडून तांच्या म्हणण्याक कसो न्याय दिवपाक मेळटा तें तुमी पळोवचें पडटलें. सो ताचो एकूण तांचो म्हणण्याचो सार आशिल्लो. आजचे ह्या कामकाजाच्या उपरांत फाल्यांच्यान हे सभापती आपलो म्हणजे आजच्यानच खरो तरी ताबो घेतला. पूण जे काय आतां ह्या फुडें येतले विशय ते गणेश गांवकर कशे आतां हँडल करतले हे विशीं काल म्हणलां तशें आमी उत्सुकता सगळ्यांकच लागून आसा. तांची एकूण टेम्परामेंट पळयलो जाल्यार सभापती म्हणून त्या जागेचेर सूट जातले अशें दिसता. आनी विरोधक खास करून विरोधकांक ते उलोवपाक दितले अशी एक विरोधकांची आस्त आसा. ती ते पुराय करतले अशें आमी मानता. हो एपिसोड हो फक्त सभापतीच्या निवडी खातीर आनी एक अधिवेशनाच्या कामकाजा खातीर आमी केल्लो तुमच्या खातीर. तो जर तुमकां आवडलो जाल्यार तुमी तो लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. आनी कमेंट बॉक्सांतूय तुमी कमेंट तुमचे नोंदया. धन्यवाद.